10 तारखेर दामबाबाचो जांबावली गुलाल वर्सावळीचो सेलिब्रेट करता. त्या खातीर आमी आमचे फुडें आसा देवस्थानाचो प्रेसिडेंट मंजुनाथ दुकळे आनी आमी आयज लोकांक सगळ्यांक कळपाक जाय की कसो अरेंजमेंट केला, कशें कितें कात आमी दोगांनी आज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची म्हणून कळ्ळें की लोकांक फॅसिलिटेट जावपाक. आमी ह्या वर्सावळीच्या ह्या आमच्या व्हडल्या हो उत्सव जांबावलीचो गुलाल म्हणल्यार व्हडलो उत्सव आसता. त्या खातीर आमी पुलिसां आमची सांची पुलिसांचो अरेंजमेंट केल्लो आसा. आमी टोटल 5 सेक्टरांनी पुलीस आमी डिप्लॉय केल्ली आसा. ते सकाळी आमी एक 10 ते 10 आमी स्टाफ लायतले. ते गुलाल काबार जाता पसून टोटल आमी 5 सेक्टरांनी केल्ले आसाय. ते डिफरंट सेक्टरांनी आमी स्टाफ सेक्टरांनी स्टाफ लायिल्लो आसा. आनी टोटल आमी स्टाफ ऑलमोस्ट 250 स्टाफ आमी डिप्लॉय केल्लो आसा की लोकांक कसलेय त्रास जावची न्हू, बरे भशेन लोकांक गुलाल सेलिब्रेट करून हें करून साजरो करून आपली घरा बरे भशेन वयचे त्या खातीर आमी सगळें हें केल्लें आसा. आनी तें सोडून आमी देवळाच्या मुखार आनी सब जे स्ट्रॅटेजीक पॉयंट आसा थिंग आमी मेटल डिटेक्टर घायल्ले आसा. मेटल डिटेक्टर की अशें की कोणी कितें कसली वस्त भितर घेवन वचून जावपाक ती डिटेक्ट करपाक आमचे स्टाफ आसतले, लोकांक चॅक करतले. लोकांनी भाविकांनी जे पळय देवळां येतात तेमी आमकां कॉपरेट करचें की हो आमी हें करता फक्त बरे भशेन लोकांनी सेलिब्रेट करचो आनी सेफ आनी सुरक्षीत जावचें ह्या खातीर. ते सोडून आमी वॉच टावर बी आमी घायल्ले आसा थिंगा की लोकांचेर वॉच दवरपाक जावं कितें कोणी जर तूं चोरी करता तेय लोकांचें लुकसाण जावपाक जायना. कोणी चोरी करता आनी कितें करता, कोणाचो गैरफायदो घेता. कित्याक ह्या गुलालाक सगळे आसताय, जाणटे आसताय, भुरगीं आसताय, बायलां आसताय, आनी सगळे लोक आसता. कोणाचोय कसलोय त्रास जावपाक जायना ह्या खातीर वॉच टावर दवरले आसा. त्या टावराचेर रावन आमचे स्टाफ सगळ्यांचे नदर दवरतले आनी आमी बरे भशेन हो गुलाल सेलिब्रेट करतले. ह्या खातीर हांव सगळी भाविकां कडेन तशेंच आमकां आमच्या देवस्थानाकडच्यान आमकां सगळी कॉपरेशन मेळ्ळी आसा हो साजरे करपाक. तशेंच हांव सगळी भाविकांक जे फाल्यां जे गुलालाक येतले तेमी सगळे आमचे सेक्युरिटी स्टाफ आसा तांकां सगळें कॉपरेट करचे. तशेंच ट्रॅफिकूय आसा तांकां जे आमी गाडयो पार्क करपाचें सगळें इयरमार्क केल्ले आसाय. 2 व्हिलर खंय आसतल्यो, 4 व्हिलर खंय आसतल्यो, बशी खंय आसतल्यो सगळें आमी इयरमार्क केल्ले आसाय. स्टाफ दवरलो आसा. ते स्टाफ सगळ्यांक सांगतले. सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करचें आनी हो बरो आमी एक हो गुलाल बरो साजरो करचो. आनी इतलेंच की दुसरे बी हांव हें करता की सुरक्षीत कोणाकय कितें कसली जान माल हेजी नुकसान जायनासतना आमी सेलिब्रेट करचो आनी सगळे भावीक कॉपरेट करतले अशें समजता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव मंजुनाथ दुकळो, साहेबान वळख करून दिल्या. तर गुलाला संबंधी पोलीस आमचे बरोबर आसातच, प्लस आमची म्हणजे जे गुलाल खेळपाक येतले भावीक तांची जबाबदारी जाता कितें तांणी मातशें म्हणजे एंड ऑफ द डे सगळ्यांनी बरे भशेन डिसिप्लीन वागले जाल्यार बरे भशेन सगळें जाता. फर्स्ट थिंग गाडी घेवन येतात जावं स्कुटरी घेवन येतात तांकां पार्किंग लॉट नवे तयार केल्ले आसात. ह्या फावट जवळ जवळ 1,500 गाडी पार्क जाता येदो व्हडलो जागो केला. म्हणजे 4 पार्किंग लॉट नवे केल्यात आनी पयलींचे आशिल्ले ते वाडोवन सगळे निवळ करून म्हणजे मशीन घालून सगळें लेवल करून दवरला. सो लोक येता तेच पयलीं वाटेर गाडी पळयतात आनी एकट्यान उबी केली ताचे फाटल्यान 10 जाण गाडी पार्क करून वतात. भितर पार्किंग खाली उरतात. हें आमी लास्ट 2 वर्सां ऑब्जर्व केलां. म्हणजे ह्या फावट आमी म्हणजे पोलिसूय कॅर घेतले पूण लोकांनी समजून घेवन पयलीं भितरली पार्किंग भरून घेवपाचें आनी मागीर म्हणजे देवळा फाटल्यान देवळा म्हाऱ्या पावता आसतना लोक वाटेर गाडी दवरून वतात तें करनाकात. सिस्टमॅटीक प्रॉपर पार्किंगाक गाडी लावची ही एक लोकां कडेन मागणी. आनीक मदीं पार्किंग करून वचपाची एक लोकांक घाई आसता तें करचें न्ही. हे 2 गोश्ट्यो पुलिसान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. तिसरी गोश्ट फक्त पिंक कलर म्हणजे गुलालच वापरपाचो, वेगळो कलर वापरनाकात. आमकां एक कोणें 200 किलो गुलाल दिल्लो आसा, कोणाकय जाय जाल्यार आमी थंय फ्री डिस्ट्रिब्यूट करतले जावं कितें दिवन व्हरपा आतां लोकां कडेन दवरतले थंय ते घेयात. दुसरें पालकी भेटेक ह्या फावट युजली 2:45 गुलाल स्टार्ट जाता
कसो स्टार्ट जाता तर मठक्रमस हिंदू सभेचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन पालखी दामबाबा दारा रामनाथा दारां आसता थंय दामबाबाक आनीक रामनाथाक गुलाल घालून म्हणजे पयलीं रामनाथ आनी दामबाब गुलाल खेळून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाता असो ताजो कॉन्सेप्ट आसा आनी तेन्ना आमी आमची वाद्य वाजयता ते अनफॉर्च्युनेटली आमची वाद्य बारीक आसा कितें आनीक लोक भायल्यान वाद्य घेवन येतात लोक उमेदीन घेवन येतात ताणी वाजोवपाक स्टार्ट जायना फुडें गुलाल स्टार्ट जाता तसो न्ही लोकांन गुलाल पालखेक एकदां आमचो घालून जालो की घालपाचो म्हणजे 3 3:15 जातात ताका 3:15 3:30 आमी कळयतात तेन्ना पोरूं जाल्लें पोरूं ऑलमोस्ट जाल्लें म्हणजे आमी देवाक गुलाल घालून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाल्लो तसोच करपाचो लोकां कडेन विनंती एक ताजे नंतर लोक भेटेक आमी थंय बॅरिकेड घालून अरेंजमेंट केल्लो आसा लास्ट 2 वर्सां जालीं पोरूं बिरूं इट वॉज सक्सेसफूल पयल्या वर्सा मातशी हें आशिल्लें लोक मदल्यान घुशिल्ले बी तशें जावचें ना म्हणून सगळें केअर घेतिल्लें आसा लोकांक सिस्टमॅटीक येवन बॅट घेवन वचची दामबाबाची पालखी थंय युजली आमी 4:15 भायर काडटा अंदू लोक सोंपीसर म्हणजे 5 पर्यंत किंवा लोक सोंपीसर पालखी थंय आसतली सिस्टमॅटीक लायनीन येवन बॅट घेवन वचपाची सगळ्यांक बॅट मेळटली तिसरी मेन गोश्ट म्हणजे स्टॅम्पेड जावपाक शकता अशें सिच्युएशन जाता तें पालखी भितर घेतना म्हणजे रामनाथा खंयच्यान पालखी भायर सरून जी पळय प्रदक्षिण घेवन भितर वता भितर वता तेन्ना लोक सगळे भितर घुसपाक सोदतात ह्या वर्सा आमी मातसो अरेंजमेंट केला पालखी भितर घेतले लोकांक भायर काडटले कोण पालखे बरोबर घुसता तांकां आनी पालखी भितर घेतले आनी मागीर कोणाक पळय भितर वचपा आसा तांकां मागीर सोडटले कित्याक आमकां पालखी दवरता आसतना कितें थंय प्रेशर येता एक म्हणजे गुलाल पडिल्लो आसता आनीक लोकांक आडावपाक पोलिसांकय शक्य जायना आमकांय शक्य जायना आनी कोणी चिड्डुवपाक शकता तें एक लोकांनी केअर घेवपाची की पालखी पर्युशन भितर घेवपा दियात आमी श्रावणाक घेता तशी श्रावणाक आमी पालखी भितर घेता आनी मागीर लोकांक सोडटात म्हणून तीच सिस्टम करतले ह्या लकीली आमकां एफोर्ड SP म्हणून संतोष साहेब मेळ्ळा जाणें थंय PSI ऑनवर्ड्स काम केलां एवरी इयर इनफॅक्ट 2 वर्सां फाटीं सुद्दां साहेबान म्हणजे कंट्रोल जायना म्हणून जवळ जवळ 1000 काम केलां सॉरी कितें म्हणजे ताणें स्वता दाण घेवन थंय ट्रॅफिक हाडयलें आनी तांकां म्हज्याहून चड तांकां खबर आसा कशें कितें जाता तें सो लोकांनी कॉपरेट करून फक्त पालखी भितर घेतना कितें वायट घटना घडची न्ही हाचें केअर घेवपाचें पिंक कलरच गुलाल वापरपाचो ट्रॅफिक पार्किंग मातशें सांबाळून घेवन करपाचें इतली एक विनंती आनी आमी सगळ्यांनी मेळून हो एक गोंयचो सगळ्या प्रेस्टिजियस उत्सव अशें आमी समजतात आमच्या देवळाचो तरी प्रेस्टिजियस गुलाल म्हणटा तो तसोच बरे भशेन कांय दाग लागनासतना करपाक लोकांनी साय दिवचें तशेंच पाणट्यार ह्या फावट मातशी अंदू आमगेली पिंडिकेची 111 वर्स जाता सो गंगा आरती करतात पाणट्यार ताका लागून काम चालू आसा सो मातशे थंय माती बिती पडिल्ली आसा ती आमकां काडपाक मेळना कित्याक गेटी बंद केल्यो आनी मशीन घालपाक मेळना सो लोकांनी थंय मातशी केअर घेवची मातशी हें जातली म्हणजे सोय मातशी म्हणजे पयलींच्या भशेन ना पूण तरी ती जाता तितली आमी निवळ करून घेतला फुडल्या वर्सा परत पांटू जाग्यार येतलो कितें मातसो चेंज जाला लोकांनी न्हातना मातशी केअर घेवन आपलो जीव सांबाळून आमी दोरी बांदता त्या दोरये भायर वचनासतना न्हांवन भायर सरपाचें आनी आमी सगळ्यांनी मेळून गुलाल बरे भशेन सेफ घडोवन हाडचो ही तुमचे कडेन दामबाबा तर्फेन विनंती जय दामबाब Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.